Ephesians chapter 4 verse 27 to 32. सैतानाक तुम्ही इडे दी नाकात. येदोळ चोरी करतल्यान आतापुणी चोरी करचे सोडीचे ना आपलेच हात जोरून वावर करीचे. अशे आपले जोडीन गरजेत असलेल्या की तो कुमो करून पावतलो. पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान बायल सरना जावं. उपकारा पडटा ते आणि सार्थक जाता ते उलोवणे मात्र उलया. अशे आयकल्ल्यांक ते बऱ्याक पडटले. देवाच्या पवित्रात्म्याचे मन तुम्ही दुखयनाकात, कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा आमी आपणाची म्हूण कळीत जावच्या खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. दुस्मानकाय राग आनी क्रोध तुम्ही सांडा. अंकारी उलोवणे, निष्कुचार आनी एकामेकाची निंदा हे सगळे तुम्ही पयस करा. बदलाक एकामेकांतय दयाळेन आनी कळवळ्यान चला. क्रिस्तांतय देवान तुमकां बक्षिल्ल्यान तेच परी तुम्ही उदार मनाची जावन एकामेकाक बक्षिया. Psalm chapter 119 verse 68. तू बरो आनी बरें ते तू करताय. तुझे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 34 verse 8. ताका आनी पळया सरस्पोर कितलो बरो. ताका शरण येतात ती सुभागी. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सृष्टी येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळे, पळया देवाची शेळी, संसाराची पाप करता ती. John chapter 1 verse 49. नातानाएल ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री तू देवाचो पूत. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सरस्पोर बरो सस्ताक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 25 verse 8. सरस्पोर बरो आनी नितीवंत, पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. Psalm chapter 31 verse 19. केदे वर्ते तुझे बरेपण सरस्परा, तुका भियेतल्यांक ते राखून दवरताय. तुका शरण येतल्यांक ते फावो करताय, सगळ्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरस्पोर तुझो देव तुझे मदे आसा, जय दितलो जुसारितो. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊट पडसळीचा तुझो उजवाड आयला, सरस्परेची महिमा तुझेर पडसळता. Psalm chapter 105 verse 7. तोसू सरस्पोर आमचो देव, सगळ्या संसारात ताची पदवी चलता. Psalm chapter 3 verse 3. पूण तू सरस्परा मुजी डाल, तूं म्हजो वैभव, तू मुजी तकली उबारून धरताय. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सरस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदीच लजीक पडोव दिवनाका. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोइशेक बसयलेल्या प्रमाणे तुम्ही पाय दवरतात ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटालो काळोखांत उरचो ना. Psalm chapter 30 verse 10. सरस्परा म्हाका आयक, मुजी काकूत कर, सरस्परा म्हाका पाव. Psalm chapter 86 verse 7. मुज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता, कित्याक तू म्हाका जाप दिताय. Psalm chapter 86 verse 3. तू मुजो देव, मुजी दया कर, सोम्या, कित्याक दिसभर हांव तुका उलो मारता.